पावल्या तेरांनी घरांत आमच्या कोपुटयल्यो दोगांयच्यो पयले मारांनी उपरांत आतां माटोव घाला दोनी घरांनी सोपतेलें काय हांज्या भाशेन अन्ना मारिना सांडून अन्ना मारिना दिसता गोरी गोवा बरी आम्ही लागीं गेल्यार पेटो जावन येता गेट आमकां पिना बारी बोरी बारी बोरी बारी बोरी बारी बोरी बारी बोरी बारी गोरी बारी गोरी बारी गोरी बडा बडा करून येता ताचो पाळ सांगात दिता आनी आवक म्हणल्या पाळाचेर एक जिवीतच उदयोन येता. पावोणचें फकत एक संको, पूण पावोणशाक अमृत म्हणलें एक नांव आसा. एक व्यक्ती आमच्या जिविताक
अमृत वा पावन जालें तर थंयसर आमकां सुशेग मेळटा. तर मोगाचें न्हू, जिविताच्या त्या सोबित पयणार अमृतोत्सवाचीं पावलां सोलोवन मेटां जोरोवन जिवीत सार्थक केल्ली आमची मोगाची भयण मानेस्तीन आल्फोन्सा हेलेन सॅन्टोस. आज तिच्या जिणयेचो हो संभ्रम ती आचरण करता आसतना तिच्या ह्या संभ्रमान वांटो घेवंक तिची मोगाची कुटुंबाची हांगासर जमल्यान. आल्फोन्स बायेची मोगाळ भुरगीं जॉयस आनी विल्सन, जावय जो, सून अनिता, नात्रां जॉयलेट, जॅनिस, जेन आनी मॅकलिन हांच्या मोगाच्या आपोवण्याक पाळो दिवन हांगासर आयल्या तुमकां सोमेस्तांक हांव पॅमला सांतोस मोगान कुटुंबा तर्फेन मनान स्वागत म्हणटा. घट्ट ताळयो. हांव उपकार मागतां थंयसर आशिल्ल्यांनी दया करून फाटल्यान वेचें, फाटल्यान वचून रावचें. तुमकां आतां पुरुशावार येवंक आसा. आल्फोन्स बाय सांगाता कुटुंबाच्यांनी दया करून फाटल्यान तावन तुमचो एक ल्हानसो पुरुशांव काडूंक आसा. आमचे मदें हजर आसात आमचे तुमचे मोगाचे आदले आमचे विगार आदले म्हणना आतां आमकां ते विगारच. सांजुजे समिनेरींत प्रॉक्युरेटर, खजनदार, एक प्राध्यापक जावन तांचो वावर. 5 वर्सांच्या अवधेन ते आमकां विगार जावन लोकां मोगाळ जावन ह्या कुटुंबाक भोव लागशिल्ले. ते सदांच सगळ्यांच्या काळजांत रोमोन गेले याजक म्हणवेत. आमकां निज जावन ह्या याजकाक आमचो विगार जावन सोडूंक खंडीत मोन नातले म्हणवेत. तरी व्हडना देवाची मांडावळ. तरी ते आमचे सांगात आसात. आज ह्या कुटुंबाच्या मोगान ते आयल्यात. फादर मॅक्सिम तुमकां ह्या कुटुंबा तर्फेन मनान गौरवान स्वागत म्हणटा. घट्ट ताळयो. तर गळाय करची कित्याक सोबित वेदी सजयल्या आमच्या बॅकड्रॉपाच्यान. खंडीत जावन ती सजयल्ली वेदी आनी की चड सोबा जाय तर आयचें सोबित नेकेत्र आल्फोन्सा हेलेन सॅन्टोस हिचे वरवीं. तर हांव गळाय करिना तांच्या कुटुंबा बराबर तांची मोगाची कुटुंबाची सुनू, पूत, जावय आनी ताची मोगाची नात्रां आनी थंयसर आसलीं सोमेस्तां दया करून तुमच्या ताळयांच्या शिवरान तांकां आमी वेदीक स्वागत म्हणया. घट्ट ताळयो तांकां दिवच्यो. दया करून तुमी पुरुशावार मुखार येवचें. Sopitie cări chela cu anu Con sonu udești boro carzani Mugen servă sutuca Tugen servă sumaca Timnani sobitani cărneani Sopitie cări chela cu anu मोगाचेनो रिती आशिल्ली वेदी सोंपतागी तर कित्याक ताळयो नात. एक्सलेंट. मोगाचेनो दू जॉयस प्रस्तुत परगांवांत झुजाच्या परिस्थिती वरवीं अडचणेर जावन असाध्य जाल्यान ताका येवंक मुस्त ताणें कश्ट काडले येवंक सगळी तायाराय ताच्या हातांत थावन परगांवान बसून ताणें केल्या. जॉयस ह्या वेळार तूं पुरो पळोवन आसा हांगासर हें कार्य. तुका हाय म्हणटा. तुवें सांगलां म्हाका हाय म्हणूंक. वेरी गुड आफ्टरनून टू यू अँड वेलकम टू दिस प्रोग्राम. हाय जॉयस. परगांवान परिस्थिती निमती ताका येवंक जावना तरी मलगडेन दू जॉयलेट हांगासर पावलां. मोगान ह्या कुटुंबाच्या प्रत्येक तरान एक आवयचो मोग जॉयलेटाक तिच्या ग्रँडमातावन मेळ्ळा. जॉयलेट ह्या वक्ता तुका हांव हांगासर स्वागत म्हणटा आनी कंग्रॅच्युलेशन्स. तशेंच ह्या वक्ता हांगासर आसा जॉयसाचो मोगाचो पती जो डिसिल्वा. ह्या कार्याक ते हजर जावन हे कार्याचें संपूर्ण मुखेलपण ताणें घेतलां. ताका ह्या कार्याक हांव स्वागत म्हणटा. तुमचे उल्हासाचे ताळयो. जो हाय.
से हाय टू एवरी वन. ओके, तांचो मोगाचो पूत आसा मानेस्त विल्सन सँटोस. ताका ह्या कार्याक हांव स्वागत म्हणटा. मानेस्त विल्सन. मोगाची पतीन आसा अनिता. घट्ट ताळयो अनिता, तुका हांव स्वागत म्हणटा. नात्रां आतां आसा मोगाचो नातू हांगासर मॅकलीन. तुकाय जेन आनी जानीस, तुमी थंयसर पळोवन आसात कार्य. तुमकांय मोगाचो मानाचो स्वागत. ह्या सोबीत कुटुंबाक एक घट्ट ताळयो दिवन स्वागत करया. परत एक फावटी तुमकां स्वागत म्हणटा आसतना खंडीत जावन हें कुटाम आभार मानता आमच्या फादर मॅक्सिमाक. सो मोगाचो गुर्त जावन फुलांचो तुरो दिवन मान करतात कुटुंबाचे संदे. आनी प्रत्येकतान आयची सुबित सुंदर आल्फोन्स बाय. घट्ट ताळयो मोगाच्या न्हू. ह्या जग बापांक फुलांचो बुक्को दिवन मान करतात. घट्ट ताळयो. थँक्यू सो मच. थँक्यू फादर. हर एक कार्य आरंभ जाता देवा बापाच्या मजतीन. पावनशा वर्सांची पावलां कश्टांनी जरून आयच्या दिसा देवान हो संभ्रम पळोवचें भाग फावो केला आल्फोन्स बायेक. तर खंडीत जावन तिची मुखली हर एक घडी सुफळ जावं दी, बेसांवांनी भरलेली जावं दी आनी कुटुंबाक सदांच समाधानाची जावं दी म्हणून मागच्याक बेसांवाचो शिवर घेवन आमच्या मदें मुखार येतात. मानादीक बाप मॅक्सिम सोस तुमच्या मुखार दयेकन एक घडीभर उबें रावचें. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सुमेच्या बुडब्यान मरी एक बरी खबर हाडली. नमान मरिये कृपेन बरले समतुजी सांगता स्त्री आमच्यातून सुदैव आणि सुदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेसो. आपले समेची साकरण प्रमाणे मुझे तें जावं. नमान मरिये कृपेन बरले समतुजी सांगता स्त्री आमच्यातून सुदैव आणि सुदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेसो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांगा ती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीसलो आमचे मदें नमान मरिये कृपेन बरले समतुजी सांगता स्त्री आमच्यातून सुदैव आणि सुदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेसो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांगा ती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. त्याच्या बसवण्याक आम्ही फावो जावच्या खातीर मागया येसुम्या बुडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण गदर जाना जाल्या आमेन. कष्ट आनी कुर्सा वरवीं तुझ्या पुतांच्या आनंदाक आमी पावशे तुझ्या कृपा आमच्या तस्करणी वत म्हणून मागता. त्यास ख्रिस्त आमच्या समिया मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. जशें आदीं तशें आतां आनी सदां सर्वथा. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. जशें आदीं तशें आतां आनी सदां सर्वथा. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. जशें आदीं तशें आतां आनी सदां सर्वथा आमेन. देवा गेल्या बऱ्या म्हज्या रकम्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय तुझ्या दबेन म्हजी मोज वडाय म्हाका राख आनी सांबाळ सलय आमेन. सस्नाचो विशय दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश संजेर फंगोवन दी समाधानान ते विशय घेवन दी आमेन. सर्वेश पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. मातेवा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. तुम्ही पृथ्वेचे मीठ. मीठच जर आणली जाले तर कित्यान ताका खर्सान दिवची. भायर उडोवंक आनी पांयां तळा मस्तूंक शिवाय हेर कित्याक ते उपकार ना. तुम्ही संवसाराचो उजवाड. दोंगराचे ताळवेर बांदला तें शहर लिपोवन बुराना. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना. बगार घरांत आसलेल्या समेस्तांक उजवाड जायसो दिवटोनेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार पडसळूं ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. देवाचें उतर हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. इल्लो बळ दयेकन आमी बसया. मोठ्ठो नियाळ आनीक आयच्या संभ्रमाक दोन उल्हासाची उतरां उलोवंक ह्या संदर्भार हांव खुशी व्हरतां. हाच्या बांजेलान सांगलेले बरी दोन संगती आमचे मुखार आसात. एक मीठ आनी एक उजवाड. आज आमच्या अल्फोन्सा बायेचो जल्मा दिवस आमी आचरण करता. 55 वर्सां आनी 55 वर्सां जल्मा दिसाचो आचरण संभ्रम करता आसतना
हे दोन वस्तू तिच्या जिणयेंत बोवापूरबायेन सोंपतात. एक मीठ आनी एक उसवाड. मिठाचो प्रभाव तो बरो आमकां कळीत आसा. घरांनी आमच्या मीठ वापरता आनी मीठ बरी रूच दिता. अल्फोन्सबायेचें जिवीत 52 वर्सांचें तें प्रभावीत कुटुंबांत आनी साबार जाणां कुटुंबाच्या संद्यांक बोवापूरबायेची रूच दिवंक शकला. आनी हांगासर आमी सगळीं तिच्या मोगाची आसात. ह्याच एका कारणा खातीर आमी हांगासर आसा. तिचो प्रभाव आनी तिणें आमचें जिवीत जायत्या मापान रुचीक केलां. देखून आयच्या दिसा देवाक आमी अर्गां दी जाय. दुसरें जावन मीठ मौनपणान क्वायटली तें वावर करता. तो आवाज करना. खंयच्याय एका संगतीक मीठ घाल्ल्या उपरांत ते ताच्यातल्याक मौनपणान वावर करता. बहुशा आमच्या अल्फोन्सबायेची 52 वर्सां ती गुटान वा मौनपणान जायतो वावर तिणें केल्लो आसा. कुटुंबान त्याग, सॅक्रिफीस आनी कुटुंबाची जबाबदारी अशें म्हणून 52 वर्सां तिणें निरंतर मौनपणान वावर केला. आनी त्या खातीर आयच्या दिसा हो संभ्रम देवान तिका फोव केला. मात्र न्ही, कुटुंबाक खंडीत जावन हो वावर आदार जाला म्हणल्यार कांयच दुबाव ना. तिसरें जावन आनी एक शब्द थंयसर आसा, उसवाड. दिसपट्ट्या जिणयेंत आमी पळयता उसवाड दुसऱ्या खातीर केदाळय जळटा. उसवाड आपणा खातीर केन्नाच आसना. अल्फोन्सबायेचें जिवीत सगळें 52 वर्सांचें तें दुसऱ्या खातीर भेटोवन दिल्लें. जावं पुरो कुटुंबांत एक पतीन जावन, एक आवय जावन, एक बरी शेजारन जावन, एक कुटुंबाचो सांदो जावन जायतो वावर, जायती सेवा, जायतो सॅक्रिफीस तिणें केला. आनी आपणाचें जिवीत हेरां खातीर, हेरांच्या बरेपणा खातीर आनीक सेवे खातीर करशिल्ली तृप्ती तिका आज आसा. देखून आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय. चवथें जावन उसवाड परत आमी पळयलें जाल्यार तिका जिणयेचो अनुभव आसा, जायतो अनुभव आसा. उसवाड म्हळ्यार एका रितीचो अनुभव मुखल्या पिळगेक भोव गरजेचो. जायते फावटी आमी अशें सांगता, खंयच्या घरांत मालगाडी आसात त्या घरांत बेसांव आसा. त्या घरांत एका रितीचो अनुभव आसा, एका रितीची मौल्य आसात, एका रितीचें बरेंपण आसा. आनी हांव चिंता खंडीत जावन अल्फोन्सबायेच्या 52 वर्साच्या त्या जिणये अनुभव मुखांतर ह्या कुटुंबाक धाराळ तो अनुभव, जिणयेचो अनुभव, बऱ्यापणाचो अनुभव मेळ्ळा. देखून परत देवाक आमी अर्गां दिवंक जाय. आज हे सगळो संभ्रम आसाच देवाक अर्गां दिवचे खातीर. जिविताचें देणें आमच्या भयणीक देवान दिलां आनी त्या खातीर अर्गां दिता आसतना त्या फंक्शनाची मात न्ही, व्यक्तीची सोबाय दडत्यान सडटा. कशें उसवाड आकर्शीत जाता तशेंच अल्फोन्सबायेचें जिवीत सगळ्यांक एक आकर्शीत जावन निमाणें जावन मीठ खंयचीच वस्त पाड करूंक सोडिना. ती सगळसणेन दवरता. एका कुटुंबांत मालगडी एक व्यक्ती आनी प्रत्येक रितीन एक स्त्री कुटुंब केन्नाच पाड जावंक सोडिना. बरेपणा खातीर दीस रात वावरता. आनी आयच्या दिसा आमी पळयता हे कुटुंब इतल्या अपुरबायेन हांगासर सोंपता जाल्यार मिठा बरी ल्हानपणार तावन तिणें कुटुंब सांबाळून व्हेला आनी बोवापुरबायेन ती आजून सांबाळून आसा. मुखल्या दिसांनी खंडीत जावन तिचो तो अनुभव आनीकी बऱ्यापणाक पडटलो. देखून अल्फोन्सबाय हांगासर जमलेल्या समेस्तांचे तर्फेन तुका हांव आयच्या दिसाचें उल्हास हांव पाठयतां. देवान येदोळ म्हणसर तुका बरी भलायकी दिल्या, कुटुंबाचो संतोश दिला, बरो नात्रां दिल्यात, भुरगीं बाळां दिल्यात आनीक जिणयेचो संतोश देवान तुका दिला. देवाक आमी अर्गां दिवया. अल्फोन्स म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ अल्फोन्सा तयार आसचे वा रेडी टू बॅटल म्हळ्यार लढाई कर म्हणून न्ही, मगर जिणयेच्या
त्या एका पंत आव्हानाक सदांच तयार आसची. खंयचीय पंत आव्हान आयल्यार धैर्यान फूट करची तसली एक खाल येती तिच्या नांवांत आसा. आनी हेलेन म्हळ्यार ब्रायट शायनींग सोबचें तसलें. आज अल्फोन्सा बाय होकले बरी सोबता म्हणून कोणी थंयसर सांगले. बोवापूर बाय आज इतली सुबीत आसा जाल्यार भोवशा काजार जाताना आनीकी सुमार मोव अपुरबायेची सोबीत स्त्री जावन आसली म्हळ्यार कांयच दुबाव ना. बैल्या सोबायच्या गिणी चड तिच्या कळसाची सोबाय आयच्या दिसा ती सोबता. देखून देवाक आमी अर्गां दिवया. बैली सोबाय व्यक्तित्वाची भितरली सोबाय खंडीत सावन भायर हाडची तसली एक काल येती. देखून अल्फोन्स बाय अल्फोन्सा हेलेन सांतोस हे बोवापूर बायचें नांव. एक उसवाड परसळची तयार आसची व्यक्ती. कुटुंबाक मात न्ही सामाजीक आमकां सगळ्यांक जायते पटी विकार जावन आसतना आमी तेज्या घरा गेल्लो आसा. गेल्ले कुडले एक च्या आनी पुरा तयार करून दिवची तेणी आसली. आनी एक बोवापूर बायच्यो हांसो एक मोगाळ व्यक्ती सगळ्यांक स्विकार करचे तसली. देखून हांगासर जमलेल्या समेस्तांच्या तर्फेन आयच्या दिसा डायमंड जुबली वा प्लॅटिनम जुबली वॉट एवर इट मे बी. डायमंड म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ परसळचे उरचे तसले. आनीक प्लॅटिनम म्हळ्यार तशेंच फळादीक मोलादीक आनीक घट आनीक प्युअर एन्ड्युरिंग हे सगळे शेगून ह्या प्लॅटिनम जुबलेंत आसा. देखून देवाक आमी अर्गां दिवया. अल्फोन्स बायचो 500 वर्साचें इन्विटेशन वाचतना म्हाका म्हज्या मम्मीचो उडास आयलो. आनी फकत 2 वर्सां मात्र तिका आसात. तिका 500 जातना म्हाका 50 जातात. तशें म्हणटाना एक तोय म्हज्या मतीक उडास आयलो. कशें जावं हो एक संभ्रम म्हाकाय मस्त ल्हानपणाचो उगडास पाडी हाडूंक थोडे संगती जाणा जावं आनी ह्या कुटुंबाच्या संतोशांत वांटिली जावंक देवान म्हाका एक अवकाश दिला. देवाक हांव अर्गां दिता. आनी हेच्या दिसा प्रत्येक रितीन आमच्या भयणी पासत हांव मागता देव तिका राखून दी सांबाळून दी बऱ्या भलायकेचे देणे दिवन दी. भुरगीं आसात नात्रां आसात सगळ्यांक तांकां आयच्या दिसाचे उल्हास मुखल्या दिसांनी ही आमची भयण कुटुंबांत सगळ्यांक सांगात हाडूंक कुटुंबाचो संतोश आनीकी चड बळान जियोंक भोगूंक आदार जावन दी म्हणून प्रत्येक रितीन आयच्या दिसा आमी मागया. देखून आमी उबे रावया. आमची प्रार्थना देवा मुखार आमी उबारया. सर्गींच्या भोवमुगाळ बापा कुटुंबाच्या सर्व सद्यां पासत आमी मागता आसतना अल्फोन्स बायच्या देण्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. तेका दळ म्हणसर तुमी राखून वेलाय सांबाळ वेलाय बरी भलायकी तिका दिल्याय. मुखल्या दिसांनी तिका राख आनी सांबाळ कुटुंबाचो संतोश संपूर्ण मापान भोगूंक तूं तिका आदार दी म्हणून आमी मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. ह्या कुटुंबांत हांव देवा दिन जाल्ल्या सर्व संद्यांचो प्रत्येक रितीन आमी उगडास करता. प्रत्येक रितीन घरचो वडील ताचे पासत आमी मागता. देव ताका ससनाचो विशय फोव करूं दी आनी कुटुंबान देवा दिन जाल्ल्या सर्व संद्यांक ससनाची शांती देव फोव करूं दी म्हणून आमी मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. ह्या कुटुंबांतल्या भुरग्यां पासत नात्रां पासत परगांवान वावर करतल्या समेस्तां पासत आमी मागता. देवान तांकां हे वर्त्या वयचे देणें दिल्ल्या खातीर अर्गां दिता आसतना हे सकट भुरग्यांक आनी नात्रांक दोराक आनी सांबाळ वावरांत तांकां तृप्ती दी भद्रते दी आनी भुरग्यांक बरो फुडार फोव कर म्हणून आमी मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. ह्या कुटुंबाच्या भोंवतणीची येवच्या सर्व कुटुंबांचेर आनी कुटुंबाक एका नंतर आनी एका रितीन आदार दितल्या सगळ्यांक तुज्या दैवीक बेसावांनी भर आनी तांच्या उदार मनाचेर 100 वंट्यांनी प्रतिफळ दी म्हणून आमी मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. हांगासर समज जाल्यार आमी समेत संजेरी तुज्या आशिर्वादांनी बेसांव घाल. आमकां आमच्या दिसपडत्या जिवितान संतोशान आनीक समाधानान सेवेच्या मनोभावान जियोंक आदार दी म्हणून आमी मागता. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. एक भर मावनपणे आमच्या सर्व कास्केत आसा इराद्या पासत आमी मागता आसतना आमच्या फिरगजेंतल्या सर्व प्रायवन पिडेस भाव भयणी पासत आमी मागया. आमच्या देशाच्या सर्व युवजणां पासत आमी मागया. सदा खातीर निती खातीर ते झुजून आसात. देव तांकां राखून दी आनी सांबाळून दी. आमच्या देशांतली परिस्थिती सुदरावन दी. संवसाराचेर सुचलोवन आसा बेगीन सगळेर जावं समाधानान जियोंक देव आमकां आदार दिवन दी.
सांगात जेजूंचे गेले मागणे आमी म्हणया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजे कुशी सरगार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास असो आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताणलेन पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. प्रार्थुया. सर्गींच्या भोवमोगाळ बाप्पा, ह्या दिसा खातीर आमी तुका अर्गां दिता. अल्फोन्स बायच्या जिणे देण्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता आसतना तिका राख आनी सांबाळ, संतोष बरी भलायकी शांती समाधान तिका फोव कर, कुटुंबाची दादोसकाय तिका फोव कर. आयच्या दिसाच्या संभ्रमाचो संतोष जायतो काळ पर्यंत तिका अनुभव करूंक आदार दी. मुखले तिची जिणी संतोषाची जावं दी. कुटुंबाच्या सर्व सणांचेर भुरग्यांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. आम्हा समेसांचेर तुजें बेसांव घाल. आमकां सगळ्यांक तुज्या दैवीक बेसांवांनी भर. हे मागणे आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो जय सवे आसो. आनी सपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भाग्यवन कुटुंबा बेसांव आमचेर घाल. सोलोंच्या कामी देवाचे कोशे काल. शिकय तूं आमकां भागी तुजीच चाल. वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काल. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय. जुसे तूं आमकां जाय, मागतां तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय. जुसे तूं आमकां जाय, मागतां तुमची ससाय. मगाळ पतात सवे अंकवार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. सांजुजे बापा पसो विनंती कर. नित्यादर साहेबिनी पसो विनंती कर. भगवान पुरुषाचे कृपेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. देव बरें करूं. फादर सोबीत सुंदर उतरांनी आमच्या बायेक तुमी बरें मागलें, बेसांवाचो शिवर मागलो, आनी तशेंच सर तिच्या मुखल्या वाटांनी देव राखून दी, सांबाळून दी म्हूण तांच्या कुटुंबाक तुमी मागलें. थँक्यू फादर. तुमच्या मुखल्या मिसां वावरान आमी सर बरें मागता. थँक्यू फादर. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. थँक्यू फादर. दयाकन बसका स्वीकार करा. आता आयला प्रमुख वांटो खंडीत जावन जिविताची 52 वर्सांची सोबीत सुंदर सजयल्ली केक अल्फोन्स बायेच्या दोळ्या मुखार आसा, आमच्या हुजीर आसा. हांव उपकार मागता ह्या वक्ता तिचें लक्षिल्लें कुटाम सांगता आसा जाल्यार तिणें जिवितांत जीवन कुळा आपल्या नवऱ्याच्या घरा काडटाना सर तिच्या सांद्यांनी भावो देर भावोजी वोनी नात्रां सकड आसा सांगता. देखून हांव उपकार मागता ह्या 52 वर्सांची सोबीत सुंदर केक कातरतना तुमी सर्वांनी मुखार येवचें. सर्वांनी कुटुंबा बराबर हांव नांवां परत आपयना. विन्सेंट आनी सेलिस्टन फॅमिली, लुईस सॅन्टोस अँड फॅमिली, जुडी सॅन्टोस अँड फॅमिली, जोस्पिन सॅन्टोस अँड फॅमिली, सिसिलिया सॅन्टोस अँड फॅमिली, रोजी फर्नांडीस अँड फॅमिली, एमिलिया डिसोज अँड फॅमिली. गळाय करिनासतना दयाकन वेदीर येवचें आनी ह्या सोबीत सुंदर केक कातरूंक तुमी सांगात दिवचो. अल्फोन्स बायेच्या दोळ्या मुखार आसा, आमच्या हुजीर आसा. हांव उपकार मागता ह्या वक्ता तिचें लक्षिल्लें कुटाम सांगता आसा जाल्यार तिणें जिवितांत जीवन कुळा आपल्या नवऱ्याच्या घरा काडटाना सर तिच्या सांद्यांनी भावो देर भावोजी वोनी नात्रां सकड आसा सांगता. देखून हांव उपकार मागता ह्या 52 वर्सांची सोबीत सुंदर केक कातरतना
कातरतना तुम्ही सर्वांनी मुखार येवचे सर्वांनी कुटुंबा बराबर हांव नांवां परत आपयना विन्सेंट आनी सेलिस्टन फॅमिली लुईस सॅन्टोस अँड फॅमिली जुडी सॅन्टोस अँड फॅमिली जोस्पिन सॅन्टोस अँड फॅमिली सिसिलिया सॅन्टोस अँड फॅमिली रोजी फर्नांडीस अँड फॅमिली एमिलिया डिसोज अँड फॅमिली गळाय करिनासतना दयाकन वेदीर येवचें आनी ह्या सुबित सुंदर केक कातरूंक तुमी सांगात दिवचो ह्या कष्टच आसले मोगा शिवाय कितेंच नासलें मोगाळपतीन अवचित संसार सांडटना फुडाराच्या अंतकारांत कितेंच तिका दिसलें ना तरी कश्ट दुखांत धैर्य घेतलें कुटाम रुता करूंक वावुरली दूख गुपीत तुवें सोंसलें देवाचेर पातयेवन जियेली तुज्या माया मोगान सक्कड पयस तावडायलें तुवें काळख्यो त्यो राती तुज्या जल्मा दिसाच्या त्या केकीचेर आतां परजळटात पावोणश्यो वाती तर मोगाच्यो न्हू घट्ट ताळयो आमी बसयल्या कडेन दिवया आनी आल्फोन्स बाईची एक केक कातरतना आमच्यो 2 हात मेळया हियर वी गो 1 2 3 स्टार्ट Let's all sing the birthday song. Let's all sing the birthday song. Let's all join and sing along. Let's all sing the birthday song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear. Happy birthday to you. From old friends and new, from good friends and true. May good luck go with you and happiness too. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear. Happy birthday to you. From old friends and new, from good friends and true. May good luck go with you and happiness too. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. खंडीत जावन व्हडलें कुटाम दादोशी कुटाम तर घट्ट ताळयो ह्या सोबीत सुंदर कुटुंबाक आमी देवया बसयल्यांनी आनी वेदीर आसलेल्या सर सैऱ्यांनी दयाकन मुखली बसका तुमी स्विकार करची आल्फोन्स बायेन थंयसरच बसचें आसो दीस तुजो सुबित सुंदर सोफा तुका मात्र अमानात करून दवरला दयाकन सर्वांनी बसका स्विकार करची माडांच्या शिमते येते येते बाबा पोंडे कामच्या काजा मोगाच्या न्हू कुटुंबान ही गोडसाणीची केक स्वीकार केली आणि तांणी ताची गोडसाण साकली तर आमच्या मध्ये ओशन पर्लाची सिबंदी तुमच्या मुखार घेवन केक आनी वायन देखन कुटुंबातर्फेन तुमी स्वीकार करच्या कलती विनंती करता आमच्या बोंतोनी गाला वेडो थोड्या माथ्यांनी पिंडा तेदो
थोड्या माथ्यांनी कालवार बुडो मार्केट जशी दिसता तुवाळो आंबोली टोमॅटो घेऊन माथ्यार बायलां बसता मुकल्या सिटीर जरी बसला तुवाळो सगळी आलतार आमकां दामता थोड्या माथ्यांनी येदो सोरे आवाळो तो नाकांत आमच्या निघता देवाळा भितर पालो घालिना एक मार्केट जशी दिसता दुदी तुवाळो आंबोली टोमॅटो घेऊन माथ्यार बायलां बसता मुकल्या सिटीर जरी बसला तुवाळो सगळी आलतार आमकां दामता थोड्या माथ्यांनी येदो सोरे आवाळो तो नाकांत आमच्या रिगता शेंडो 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 काला ते गीतो मेड घालता थोडे फावटी तो गोमतेर आसता थोडे फावटी तो ताळवेर बसता मोगाचेनो गळाई करिनासतना खंडीत जावन हो संभ्रम आम्हा सर्वांक आमकां खंडीत भोगता आयच्या दिसा आल्फोन्स बायेक सगळ्यांनी बरें मागोंक पूण ह्या कुटुंबान एका जोगत्या व्यक्तीक तांणी विंचून काडलां ती जावन आसा सर्वांक मोगाची आनी सडावत सांजुजे नगरांत आशिल्ल्या हर एकल्यांक ती वळखीची मानेस्टीन आल्फोन्सा सॅन्टोस हिची नणंद मानेस्टीन एमिलिया डिसोजा तिचें जनन जप्पो फिर्गजेंत देवादीन मोंती आनी ग्रेशन सांतोस हांच्या 8 जाणां भुरग्यां पैकी निमाणी 2 जावन ती जल्माली उपरांत मानेस रिचर्ड डिसोजा संगी लग्न जावन पांगला फिर्गजेन ती वस्ती करन आसा देवान त्या भुरग्यांचें देणें तांकां फावो केलां मालगोडो रॉयस देवाच्या राजांत आसा दुसरो रायनी आनी रायन हांगासर आसात मंगळूरच्या कपितानियोंत TCH शिकप संपयल्या उपरांत तिणें आपली शिक्षकी हुद्दो बेंगलोरच्या हेमावती कॉन्व्हेंतांत आरंभ केली उपरांत उळ्ळाल सरकारी इस्कॉलांत आनी शंकरपुराच्या सांत जॉन अकॅडमींत सेवा दिली निमाणे शिरवांत डॉन बॉस्को इंग्लीश मिडियम इस्कॉलांत 28 वर्सांचो दीर्घ आनी गौरवसो सेवा तिणें दिवन आतां आपुरबायेचें निवृत्तपणाचें कुटुंबा जिवीत ती सारून आसा मोगाच्या काळजाची मायपासी उलोवणें कलतो स्वभाव चडकन ल्हान भुरग्यांची अति मोगाची शिक्षकी मिसावन आसा सगळ्या इस्कॉलांत फाटल्या 28 वर्सांत हांव बरी शिक्षकी म्हणून ती नावाडल्या बरी उलोवपी तशेंच देण्या तालेंतांनी भरलेली सोबीत सुंदर कुटुंबां रचून भुरग्यांक बऱ्या पावंडाक पावयली शाती बाय एम्माची आतां तुमचे मुखार मानेस्तीन आल्फोन्स बायेक बरो आनी सोबीत सुंदर जिवीत असो सुवाळो मागच्याक तशेंच बरें मागच्या कुटुंबाक आतां मुखार येता तुमच्या ताळयांच्या शिवरान मानेस्तीन एमिलिया डिसोजा असल्या शेंड्यांनी
जायत्या बायलां देव बरें करून तुका प्रमेला हांवें सडीत उलयचें म्हणना ऑलरेडी पाद्राबान पुराण सांगून तिडचयलां जाल्यार म्हजी ल्हानशी 2 उतरां उलोवंक अपेक्षिता म्हजे वनये खातीर. बऱ्या मनशाच्या बरें चिंतन आसतात, बरें चिंतप बरें काळीज रचता आनी बरें काळीज मनशांक सोबीत करता. तशेंच बऱ्या आनी सोबीत काळजाच्या आसली एक मात व्यक्ती अल्फोन्स बाय आज तिच्या 500 वर्सां जालीं जाल्यार ती सोबीत आनी सुंदर आसा, कित्याक तिचें मन नितळ आसा. देव बरो दीस दिवं तुमकां सोमेस्तानो. आज पयल्यान पयलें देवाक हांव अर्गां दिता हो बागी दीस म्हज्या वनयेक पावो केल्ल्या खातीर. ह्या सोबीत वेदीचेर अमृत महोत्सव आचरसूच्या म्हज्या मोगाच्या मानेस्तीन अल्फोन्स एलेन संतोसाक अर्थात म्हज्या वनयेक रास रास अभिनंदन उल्हास पटयता आनी सर बरें मागता. वनयेक पळयतना तिच्या तोंडार आसचो संतोष पळयत आसतना आनी संतोष गेल्ले फॅमिली पळयतना म्हाका उरतो अभिमान गौरव भोगता. कित्याक ती सर्वांक मोगाची आपुनी जावन आमकां आज सर्वांक तिणें लागीं हाडला. तिचे मोठवी परिचय दिवचे तर उर्वाच्या थॉमस डिसोजा आनी दुल्सिन डिसोजा हांच्या तेगा भुरग्यां पैकी ती तिसरी जावन जल्माली. देवादीन तांच्या आवय बापायक आनी भावाक हांव सस्नच्यो विशयो मागता. तिचें लग्न जेपोच्या जोसेफ सेंटोसा लागीं जालें. 18 वर्साच्या ल्हानशी पैन आकेरकर जो देवादीन जालो ताच्या आत्म्याकी हांव शांती मागता. जो आनी वनयेच्या लग्न जिवितान देवान तांकां दोगां भुरगीं पावो केली. मालगाडे जॉयस मारिया, दुसरो विल्सन ग्रेशन. जॉयस बोंदेलच्या जो डिसल्वा लागीं लग्न जावन तांचे कुवेटांत वावर करनासा. तांकां तेगा भुरगीं जॉयलेट, जॅनिश एंड जेन. दुसरो विल्सन तो आनिता लागीं लग्न जावन काश्यांत वस्ती करनासा. तांचो एकलोच मोगाचो पूत मॅकलीन. तर आतां जो जॉयलेट, विल्सन, अनिता, मॅकलीन तुमी सगळां उबे रावन तुमच्या मम्मी नानी हॅपी बर्थडे म्हूण विश करून फ्लायींग किस दिवन तिका उल्हास बरें करयेत. प्लीज स्टँड. विल्सन, जॉयलेट, अनिता, मॅकलीन प्लीज स्टँड. विश करा हॅपी बर्थडे म्हूण. आनी थँक्यू. सिट बसा. आमची अल्पसोनी कशी दिसता? बरी सोबी दिसता. व्हंकले बरें दिसता, बारी सोबी दिसता, सुंदर जावन ती सोबताने आपूर बाय दिसता. वय मो जाप येना. वनये विशयी सांगचे तर मस्त आसा. पूण तुमकां जेवण मात 4 वरार पडात. त्या खातीर तिच्या विशयान हांव मोठ्यान उलयतां. वनयेक शिस्तीचे देव बरे भक्तिवंत व्यक्ती जावन सदां मीस रजार तिणें सुकयलें ना. आजही सकाळी फुडें तिणी मिसाक हाजीर जाला म्हूण हांव पळयता आनी देवाक तिणें तिका दिल्ला 500 वर्सां खातीर अर्गा पटयला म्हणून हांव पळयता. वय मोने खंडे.
ओनी मागण्याक विशेष प्रामुख्यते दितेली. देवाचेर तिका विशेष पातयेनी. आमचे लेगीत ती पोंडार उलयतना देवाचे उडास काडिनासतना तिने पोंड केल्लेंच ना. हेल्पफुल नेचर तिचे. कोणी कश्टार आसूं दी आदार दिवंक ती सदांच तयार. ती सादी, बळी, मोगाळ आनी नितळ मनाची. तिच्या भुरग्यांक तिने वर्त्या मोगान आनी जतनेन सांबाळला. मात्र न्ही तिच्या तेगान नत्रांक तिने ल्हानपण सांबाळला आसता. तांच्या शिकपा वेळार इंडियान ती आसतना तांकां उत्तेजन आनी पाठिंबो दिवन सांबाळून विशेष गौरवाक पात्र जाल्ली एक व्यक्ती म्हळ्यार आमची वनी अल्फोन्स एलेन सॅंटोस. ह्या खातीर जोरान तिका एक ताळयो दिवन आमी शाबास पटया. तिच्या कळमेतनातल्या वावरावरी तिची भलायकेची पर्वा करिनासतना नात्रां खातीर तिने केल्लो त्याग देवाक तिका आयचो दीस पळोवंक फावो केला. वेगीच तिका नात्रा बराबर नातू जावूय फावो करून दी म्हूण म्हजें मागणें. सरी सुमार 30 वर्सां कुवेटांत वावर करून आतां प्रस्तुत निवृत्त जीवन चर्चा ह्या संदर्भी हाजर आसल्या सर्वांचे नांवी हांव तुका बरें मागता वनी. अल्फोन्स वनी ज्यो सॅंटोसा लागीं लग्न जावन मोंतीबाय आनी ग्रेशन संतोशाच्या व्हडा कुटुंबांत प्रवेश जाताना हांव ल्हान 7 वर्सांची. तिने म्हाका तिच्यात स्वंत भुरग्या बरी मोगान पळयलां. त्या खातीर ओनी हांव तुका ऋणी आनी आभारी जावन आसा. तुजें मन दादोशी मन पळोवन म्हाका बारीच खुशी जाता ओनी. 5 जण देर, 2 नंड्यो. वाव, व्हॉट अ ब्युटिफूल सेंटर्स फॅमिली. आय एम प्राऊड ऑफ यू माय फॅमिली. आमकां सर्वांक मोग दिवन आमच्या गरजेन आमकां सांबाळून माया मोगान आज आमकां एक दोन करून दवरल्या आमच्या कुटुंबा तर्फेन वनिये तुका अभिनंदन. बरयल्ल्या कुटुंबांत प्रवेश जाल्ल्या नंतर मायेची मोगाची सून जाली. देराक आनी नंड्याक मोगाची वनी जाली. अशें सांगतना म्हाका देवादीन विलपिरे बिनबसाची एक पद उडास येता. माय म्हणटा तुजी गुणाची सून, पाय म्हणटा बरी तुजी गुण, वाडांतलो लोक सगळो खुशाल जाला, घरांत आयला म्हण शेगुणाची सून, घरांत आयला म्हण शेगुणाची सून. ही उतरां भोवशा म्हज्या वनये खातीरच घडिल्ली म्हूण म्हाका भोगता. मायची मोगाची सून, शेगुणाची सून, बाबाची बरी सून, जोची मोगाळ पुतीन, देराचो नंड्याच्यो माय पाशिवनी, भुरग्यांची मोवाळ मम्मी, नात्रांची आपुरबायेची नानी, शेजारच्या आनी वाड्याघरांची मोगाळ आपुवनी जावन ती बारीच फेमस. त्या खातीर वनी तुका हॅट्स ऑफ म्हणटा आनी कॉंग्रॅच्युलेशन्स वनिये. Hi Joy, hope you are listening to me on live. मोगाळवनी जॉयसान तुज्या खातीर ताच्या मोतींतली थोडी बोगनां म्हाका बरोवन धाडला. ते हांव हांगासर वाचून सांगूंक खुशी व्हरता. हॅपी बर्थडे डियर मम्मी. जिणेच्या हर एक घडी, हर एक सेकंड, हर एक मिनिट, हर एक घंटो, हर एक दीस रात तुवें दिल्ल्या मोगा आनी विस्वासाक हांव ऋणी. तुजे विने म्हजें जीवन रिते खाली खाली कंदक, पूण ते भरती केलाय मम्मी तुज्या कळनातल्या मोगान. तूं मोगाचें खडाप, उजवाडाचें किर्ण तूं,
संतोषाचो सागोर तूं त्या खातीर संतोषान करता प्रणाम तुज्या चरणी. हे जावन असलें जॉयसाची बोगनां ओनये तुजे ते. निजाकी ह्या कार्याचे मूळ रुवारी जॉयस. तूं 2 वर्सां आदींच ताणें तयार आयकन आसलें. म्हज्या मम्मीचे 500 वर्साचे जुबल्यो डायमंड जुबल्यो सेलिब्रेशन ग्रँड करीजे हे म्हणटे तिका संतोष बरेत करीजे. तिणें आमच्या खातीर काडिल्ल्या कश्टाक तिका अभिमानान मान बगयजे, तिचो उपकार आटयजे. हे ताचें सपन आसलें. म्हजे लागीं तांणी सांगिल्लीं उतरां फुलां रुपान गुंतून तुमच्या उजरी दवरला, पूण कारणांतर ते हांगासर नातल्यारी ताचें मन, ताचें काळीज, ताचो आत्मो मम्मीच्या सांगातांत आसा म्हूण हांव खंडीत जाना. Anyway, Joy, we all miss you a lot. We love you too. आज ह्या कार्याक म्हाका बरी भलायकी मागूंक कुटुंबाच्यांनी अवकाश करून दिल्ल्याक देव बरें करूं. ओनये ह्या घडये म्हज्या नांवी, तुज्या भुरग्यांच्या नांवी, कुटुंबाच्या आनी शेजारच्या नांवी प्रत्येक जावन तुजेर आसल्या त्या मोगान आनी अभिमानान मुंबयतून आयिल्ल्या रोजीबाईक, म्हज्या भयणीक आनी नातालियाच्या नांवी, हाजर आसल्या सर्वांच्या नांवी बरी भलायकी, लांब आव, मोतीक समाधान, संतोष आनी 500 वर्साचे डायमंड जुबल्यो, 100 वर्साचे सेंटेनरी जुबल्यो करचे बागी देव तुका पावो करून दिवन मागतना तुमचे आती आसले वायनाचे ग्लास उबारून तिका चियर्स म्हणून आमी बरें मागया. चियर्स. देव बरें करूं. मानेस्तीन एमिलिया डिसोजा, भोव अपुरबायेच्या उतरांनी तुज्या वनयेक तुवें बरें मागलें. आतां ती खुशी व्हरता आपल्या भावंडां सांगाता. मानेस विन्सेंट सांतोस, मानेस लुईस सांतोस, मानेस्तीन रोजी फर्नांडीस आनी एमिलिया बराबर सांगाता मेळचें आनी आमी मोगाचो मानाचो तिका सन्मान करूंक खुशी व्हरता. दयकन बेगीनच गळाय करनासतना वेदिकेया. लग्न जावन मोंतीबाई आनी ग्रेशन संतोषाच्या व्हडा कुटुंबांत प्रवेश जाताना हांव ल्हान 7 वर्सांची. तिणें म्हाका तिच्यात स्वंत भुरग्या बरी मोगान पळयलां. त्या खातीर ओनी हांव तुका ऋणी आनी आभारी जावन आसा. तुजें मन दादोशी मन पळोवन म्हाका बारीच खुशी जाता. ओनी 5 सन देर, 2 नंड्यो. वाव, what a beautiful Santos family. I am proud of you, my family. आमकां सर्वांक मोग दिवन आमच्या गरजेन आमकां सांबाळून माया मोगान आज आमकां एक दोग करून दवरल्या. आमच्या कुटुंबा तर्फेन ओनये तुका अभिनंदन. बरिल्ल्या कुटुंबांत प्रवेश जाल्ल्या नंतर मायेची मोगाची सून जाली. देराक आनी नंड्याक मोगाची ओनी जाली. अशें सांगतना म्हाका देवादीन विलपिरे बिनबसाची एक पद उडास येता. माय म्हणटा तुजी गुणाची सून, पाय म्हणटा बरी तुजी गुण, वाडांतलो लोक सगळो खुशाल जाला, घरांत आयला म्हण शेगुणाची सून, घरांत आयला म्हण शेगुणाची सून. ही उतरां भोवशा म्हज्या वनये खातीरच घडिल्ली म्हूण म्हाका भोगता. मायची मोगाची सून, शेगुणाची सून, बाबाची बरी सून, जोची मोगाळ पुतीन, देराचो नंड्याच्यो माय पाशिवोनी, भुरग्यांची मोवाळ मम्मी, नातरांची आपुरबायेची नानी, शेजारच्या आनी वाड्याघरांची मोगाळ आपुवोनी जावन ती बारीच फेमस. त्या खातीर वोनी तुका हॅट्स ऑफ म्हणटा आनी कॉंग्रॅच्युलेशन्स वोनये.
Hi Joy. Hope you are listening to me on live. मोगाळवणी जॉयसान तुज्या खातीर ताच्या मोतींतली थोडी बगनां म्हाका बरोवन धाडला ते हांव हांगासर वाचून सांगूंक खुशी व्हरता. हॅपी बर्थडे डियर मम्मी. जिणेच्या हर एक घडी, हर एक सेकंड, हर एक मिनिट, हर एक घंटो, हर एक दीस रात तुवें दिल्ल्या मोगा आनी विश्वासाक हांव ऋणी. तुजे विने मुजे जीवन रिते खाली खाली कंदक पूण ते भरती केलाय मम्मी तुज्या कळनांतल्या मोगान. तूं मोगाचें खडाप, उजवाडाचें किर्ण तूं, संतोषाचो सागर तूं. त्या खातीर संतोशान करता प्रणाम तुज्या चरणी. हें जावन आसलें जॉयसाची बगनां ओनये तुजे ते. निजाकी ह्या कार्याचे मूळ रुवारी जॉयस. तूं 2 वर्सां आदींच ताणें तयार आयकन आसलें. म्हज्या मम्मीचे 500 वर्साचे जिबल्यो डायमंड जुबल्यो सेलिब्रेशन ग्रँड करीजे हे म्हणटे तिका संतोष बरेत करीजे. तिने आमच्या खातीर काडिल्ल्या कश्टाक तिका अभिमानान मान बगयजे, तिचो उपकार आटयजे. हे ताचें सपन आसलें. म्हजे लागीं तांणी सांगिल्लीं उतरां फुलां रुपान गुंतून तुमच्या उजरी दवरला. पूण कारणांतर ते हांगासर नातल्यारी ताचें मन, ताचें काळीज, ताचो आत्मो मम्मीच्या सांगातांत आसा म्हूण हांव खंडीत जाना. Anyway, Joy, we all miss you a lot. We love you too. आज ह्या कार्याक म्हाका बरी भलायकी मागूंक कुटुंबाच्यांनी अवकाश करून दिल्ल्याक देव बरें करूं. ओनये ह्या घडये म्हज्या नांवी, तुज्या भुरग्यांच्या नांवी, कुटुंबाच्या आनी शेजारच्या नांवी प्रत्येक जावन तुजेर आसल्या त्या मोगान आनी अभिमानान मुंबयतून आयिल्ल्या रोजीबाई म्हज्या भयणीक आनी नातालियाच्या नांवी हाजर आसल्या सर्वांच्या नांवी बरी भलायकी, लांब आव, मोतीक समाधान, संतोष आनी 500 वर्साचे डायमंड जुबल्यो, 100 वर्साचे सेंटेनरी जुबल्यो करचे बागी देव तुका पावो करून दिवन मागतना तुमचे आती आसले वायनाचे ग्लास उबारून तिका चियर्स म्हणून आमी बरें मागया. चियर्स. देव बरें करूं. मानेस्तीन एमिलिया डिसोजा भो अपुरबायेच्या उतरांनी तुज्या वनयेक तुवें बरें मागलें. आतां ती खुशी व्हरता आपल्या भोवंडां सांगाता. मानेस विन्सेंट सांतोस, मानेस लुईस सांतोस, मानेस्तीन रोजी फेर्नांडीस आनी एमिलिया बराबर सांगाता मेळचें आनी आमी मोगाचो मानाचो तिका सन्मान करूंक खुशी व्हरता. दयकन बेगीनच गळाय करनासतना वेदिकेया. उतरून गेलो सूर्य तो डोंगरार लिपोन गेलो. आता सदर उदेवन आयलो. ये वोनिये गुंडावून दोळे तुझ्या देराक बोळे. मोगाचे नाम सो हात खाली तो वर्सो नाका. हो सन्मान खंडीत जावन तिका फावो जाला आसता. गट ताळयो दिया, उल्हासिया. आमच्या बहीण एमा बायेन हो सन्मानाचें कार्य तिणें मांडून हाडलें. तिका हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. सोबीत वर्णाची नितळ सारका केदांत फुलते. पोऱ्या गुणाची बोनी ती आमकां नशिबाद मेळटे. भावाक बायलांनी देराक बोनी सावन घरांत आयलेली.
खुशाल मोनाची खुशाल मोनाची कोणी तू आमगेली सोबीत वर्णाची नितळ साळका केदाद फुलतेली बोऱ्या गुणाची बोनी ती आमकां नशिबाद मेळटेली बावाक बायलांनी देव बरें करूं. अपूर्बाई मान फावो जाल्ल्या मानेस्तीन आल्फोन्स सॅन्टोस आनी हो मान तयार केल्ल्या मानेस्तीन एमा डिसोजा तुकाय हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सर पावणाक आमी आभार जावन आसा. मोगाचें न्हू खंडीतजान आमचो मुखलो वांटो आसा. आमी सेंक वेचें जेवण ताचेर देवाचे आशिर्वाद मागच्या तिगार बाप मनालीक बाप मॅक्सिम सोज आमचे मदें आसात. तांकां हांव उलो दितां दया करन जेवणाचेर तांणी बेसांव दिवच्या. ओके पुरो इनफ येस पुरो पंदरा म्हाका वेळ जालो कितल्या सॉरी नो फक्त टीचर येस पुरो इनफ मला की बरी जाली पुरो तुम्ही उलयल्यान म्हाका काळें सांग. इनफ इनफ सारकें आयता म्हाका उमेद सन्मान केलें सारकें म्हज्या काळजाचें तेगेला हांव सांगला करता. सांगा ते आता माटीसाठी होय माटी उय पळय विचार आमचं नाही बस नाही बघ तुझे नाव काय मेल एम पदा स्टार्ट कर. सर्गींच्या भोवमुगाड बाप्पा परत आमी आयच्या दिसाच्या देण्या खातीर अर्गां दिता. जिविताचें देणें दिवन अल्फोन्स बायेक येदोळ म्हणसर राखून बेल्ल्या खातीर परत आमी तुका अर्गां दिता आसतना ह्या संतोशान वांटिली जावंक आमकां तुवें फोव केलाय देखून आमी तुका अर्गां दिता. परतीचे पसत ह्या कुटुंबा पसत कुटुंबाच्या सर्व शांद्यांचेर तुजें दराड आशिर्वाद आनी बेसांव घाल आनी सांगातास ह्या संतोशान वांटिली जाता आसतना तयार केल्ल्या जेवणाचेर तुजें आशिर्वाद घाल. हे जेवण तयार करून कुमो केल्या समीत संजेर तुजें आशिर्वाद घाल आनी जेवण आमी जेवता आसतना आमकां तुज्या दैवीक शक्तीन भर दिसपडतो आमचो वावर बऱ्या रितीन करूंक तूं आमकां आदार आनी सकत फोव कर. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेसूचे नांवी आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येव तुजे कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास असो आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेले आमकां शिताव तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताणलेन पडून दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार नमान मरिये कृपेन बरले तुजे सांगाता श्री आमच्या तुमचो देव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचें जेसो घेवती बरी देवाची माये आमा उपयांगा ती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या तशें आदी तशें आतां आनी सदांच सर्वेस्पर तुमचे समय आसो आनी सपत वेदार दी बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर आनी आमी जेवच्या जेवणाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. थँक्यू फादर तुमच्या अमूल्य वेळा खातीर आमकां पदराबाग बेगीन धाडूंक आसा. थँक्यू फादर थँक्यू सो मच. मोगाचें न्हू दयेकन 1-2 मिनटां बसा. आयचें नेखेत्र उमाळ्यान भरलां तिणें उलयना जाल्यार खंडीत जावन आयचो दीस आखेर जायना. संतोशाच्या उमाळ्यान बरयल्ली आमची अल्फोन्स बाई आतां 2 उतरां घेवन तुमचे मुखार बरें घेवया तसं कडेन सांग साहित्य साले आयले गेले कोणी चिडवा मी तर चिडू सुवान बामणा गारांचे
सुरू करूं. पावनशे वर्साचें जिवीत म्हाका दिवन हो संभ्रम आसायरान करचें भाग देवान फावो केल्ल्याक हांव वर्गांत दिता आसतना मुखले म्हजे दीस मुखार सुनोवंक ताची कृपा आनी ताचो आदार मागता. हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या आमच्या मोगाळ फिरगज विगार मानदेक बाप अंतूय निकलस रादोनचो कारणा निमती तांकां आज हजीर जावंक जाल्लें ना तरी ताची बेसांव आनी सगळो संतोश म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाचेर आसा. उपकार हांव पावता आमच्या मोगाळ लागलो विगार आनी सांज सेमिनेरींत कजनदार जावन वावर दिवच्या मानदेक बाप मॅक्सिम सॉस आयच्या दिसा म्हज्या संभ्रमाच्या कार्याक हजर जावंक प्रत्येक मागणें बेसांव मागिल्ल्याक तांच्या मिसा वावरान सर बरें मागता आनी देव बरी करूं म्हणटा. उडास हांव काडटा म्हज्या पतीचो देवादीन जोसेफ सांतसो म्हज्या आवय बापायचो मांव सासू माईचो देवादीन म्हज्या कुटुंबाच्या सर संद्यांचो आज हो संभ्रम ती सरगारतावन ती पळोवंक संतोश पावतीत तांकां ससनोसो विशय मागता. उपकार हांव पावता म्हणजे धू जॉयस सांतुसाचो थोड्या कारणां लागून ताका येवंक जाल्लें ना. जोड डिसिल्वा म्हजो जावय पूत विल्सन सून अनिता नात्रा जॉयलेट जानीस जैन आनी मॅकलीन सदांच वर्त्या मोगान आनी मायपासान म्हजी जतन तांणी घेतल्या. उपकार हांव पावता म्हज्या देराचो इंचाचो आनी लुईसाचो तशेंच नंड्यो बाय आनी अम्मा म्हजे जाजावो सेल्ली जोस्पीन जुडी आनी सिसिलिया तुमकां सुमेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. उपकार हांव पावता हें कार्य आसा करूंक सर सहकार दिल्ल्या म्हज्या भुरग्यांक सांगता म्हजे रॉनी आनी प्रिती तुमकां हांव आभारी जावन आसा. आनी तुमी मोगाचे न्हू येद्या व्हड संख्यान हांगासर म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबाच्या मोगान हें जुबलेवाचें कार्य येसवशी केलां. म्हज्या मागण्यांत तुमचो उडास दवरतली तुमच्या मागण्यांत म्हजो उडास दवरा. सर्वांक देव बरें करूं. प्रत्येक तरान हांव उपकार पावता पांबलासो हर एका संगतीनी तिणें म्हाका आदार दिला तिका काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. कोणाकच सोडी नासतना सगळ्यांचो उडास काडन तिने देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्या न्हू ह्या वखदा हांव मुखार आपयतां प्रिती आनी रॉनीक दयेकन तुमी मुखार येवचें. प्रिती आनी रॉनी दयेकन तुमी मुखार येया. एक पूत या जावय दू म्हणल्या एक संबंध दवरन आयचें हें कार्य तांणी उबारलां सहकार कुटुंबाक तांणी दिला. मोगाच्या न्हू रॉनी आनी प्रितीक एक गट्ट ताळयो दिया. तांच्या वर्त्या सहकारान हें कार्य आज उबारलां म्हूण वेत कित्याक कुटुंबाक तांणी आदार दिला. विल्सनाक आनी जॉयसाक जोग तांणी आदार दिला. खंडीत जावन ह्या वखदार रॉनी तुवें आल्फोन्स बायेक एक पूत जावन गी जावय जावन तूं सत्त मोगाचो मनीस जावन तुवें सकट कार्य उबारलां. थँक्यू देव बरें करूं. तुमच्या सर वावराक हांव बरें मागतां. गट्ट ताळयो मोगाच्या न्हू रॉनीक आनी प्रितीक देव बरें करूं. आल्फोन्स बाय तुजे उमाळे खंडीत जावन 52 वर्सां पावले. तुका सर तराची बरी भलायकी मतीक समाधान मागता. दयेकन तुजी बरी बसका तुवें स्विकार करची. मोगाचें न्हू दार नातिल्लें बार उक्तें जालां आनी आतां थोड्याच वेळान ओशन पलाचे सिबंदी तुमचे मुखार येवन स्टार्टर्स तशेंच थंड पिवन तुमच्या पसंदेचें घेवन येताना दयेकन कुटुंबा तर्फेन तुमी स्विकार करा. थँक्यू. मेतेर जावं म्हाका फोव केल्ल्याक निजायकी वर्तो संतोश. तुका देव वर्त्या माफान भलायकी दिवन दी बेसांव दिवन दी आनी आनीकी 75 वर्सां वाचूंक आवक दिवन दी. आतां कितें म्हणून सांगलें हौजे स्टार्ट करचे गे. ओके तुमकां प्रायज सांगलें जल्दी 5 स्टार्ट 3 लायन्स आनी फूल हावस. हांगा आमी सुरू करता. युअर फर्स्ट लकी नंबर. Here we go, ladies and gentlemen.
4 and 2, 42. 42. ಕುಲ್ಲುಡಿಗೆ ಕುಲ್ಲುನ ಮಲ್ಲೆ ಕುಲ್ಲುನ ತೋಜು ಜಾಗ್ಲಿ ಇದ್ದಿಲ್ಲ ಮುಲೆ ಓಕೆ ಒಂಜಿ ಟಿಕೆಟ್ಗೆ ಒಂಜಿ ಪ್ರೈಸ್ ಮಾತ್ರ ಯಾಕೆ ಟಿಕೆಟಿಗೆ ಏಕ್ ಪ್ರೈಸ್ ಒನ್ ಟಿಕೆಟ್ ಕ್ಯಾನ್ ಓನ್ಲಿ ಒನ್ ಪ್ರೈಸ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ನಂಬರ್ ಲೇಡೀಸ್ ಅಂಡ್ ಜೆಂಟಲ್ಮೆನ್ 89 5 and 9 59 5 and 9 59 shaking well here comes 4 and 9 49 वेला साहब आसामी पास करता देखो नेक्स्ट नंबर 2 and 6 26 2 and 6 26 6 अल्टा उल्टा उल्टा सुल्टा 6 and 9 69 6 and 9 69 single number ladies and gentlemen number 9 वर्मा वर्मा 9 मुजिला वर्मा 30 वर्मा 39 3 and 9 39 here we go top of the shack 9 and 0 9 tie 90 वेला साहब फास्ट होता 3 and 4 34 3 and 4 34 34 next number lucky for some unlucky for others 1 and 3 13 Padimoji 3 and 8 38 last number असोंग जाय उले एंगेल्ला अनाउंस केल्ला last number तुमच्या टिकेटेर असोंग जाय नाजाल्यार तुमकां प्राइज मेळना ओके देखून ती पास वच म्हणटात आनी तुमी पळय नाजाल्यार बारीक आसता quarter of a century 2 and 5 25 25 6 and 1 61 5 and 3 Fidu 53 shaking nobody is claiming yes अरे वडलन बोले करजे तू आतो 53 असा म्हणजे हां विकिन जेता बडा साहब असा ओके मुझे प्लेट है ओके हाँ मुझे प्लेट क्विक ओके हाँ जल्दी 5 61 38 53 9 and 49 and all is yes the jaldi 5 goes to Lenore yes give me a big hand please ladies and gentlemen come on no nobody's giving next for the star and 3 lines and full house next number 1 and 8 18 1 and 8 18 score 2 and 0 20 22 single number 9 or number 6 7 and 4 74 7 and 4 74 7 and 8 2 dozen 2 and 4 24 24 6 and 3 63 ladies and gentlemen next number come Langda 28 2 and 8 28 2 and 8 28 all the wives 5 and 5 55 5 and 5 55 55 plus 1 5 and 6 56 5 and 6 56 4 and 3 43 well shaped shaking and shaking your number ladies and gentlemen here we go 8 and 7 87 8 and 7 87 and done last time please
Last bottom claim for bottom line. Last number is called 28. Is it? Oh, 87. Yes, that is there. Yes. Last number is called, repeating once again, 8 and 7, 87, 23, 38, 53, and 78. All are correct. The bottom line goes to Mr. Ryan. Yes, Ryan. Yes. Next, your star, top, middle, and full house. Father and son, 8 and 4, 84, 84. 8 and 4, 84, minus 2, 8 and 2, 82, 8 and 2, 82. You and me, whiskey soda, 2:3, 23. Ladies and gentlemen, here we go. Next number, 7 and 9, 79. Bombarding, next numbers, clickety click, 33, 33, 3 and 3, 33. A big papaya up of the shack, 4 and 5, 45. 4 and 5, 45. Ladies and gentlemen, your number, beautiful legs, 1 and 1, number 11. Last number called number 11. 3 and 2, 32. 3 and 2, 32, 32. Single number, Fat Mama, number 8. Yenma, N2. Vande Mataram, leader of the game, Allahu Akbar. Single number. Yes, number 1. Donny Street, 1 and 0. Number 10. Last number is called, repeating once again. Number 10. Old man with the stick. Wife and fun. 5 and 1. 51. 5 and 1. 51. 3, 5. 35. Ladies and gentlemen, we are playing for top, middle, star and full house. 8 and 0. A tie. 8 and 0. 80. Retired age. Older not now. 5 and 8. 58. Last number, repeating once again, 5 and 8, 58. Murgi Chor is number 4. On 4? So that's. देखो सांगले रफा कोटाचे. See, that's what I told you. Last number should be there. You are getting up late. Okay, anyhow. Kada. Okay, it's okay. आम्ही या मानेस्ताची तिकीट काण गोवेत की म्हणून तुमची परवानगी काण घेता. ओके, व्हॉट्स युअर गुड नेम? सलोनी मिडल लाईन. ओके, अँड तुम्ही दयाकन गमन द्या. लास्ट नंबर तुमच्या तिकीटेर आल्यानंतर तक्षण हात उभारा. दैकी थँक्यू. नंबर पुढे नंबर असं कसं असं नाही. Number 13, 25, 88, 74, and 49. Yes, the star is gone. Jolly, yeah. Joylet. Yes. Joylet claiming star. We are playing only top line and full house. Next number. 6 and 6, 66, 66. Men get naughty at the age of 40, 4 and 0, 40. Yes, say, now they are alert. 4 and 0, 40, last number is called, repeating once again, ladies and gentlemen, here we go. The claim is not come at 40, 40, 40, 40, 40, 40, last number is come. Sorry, ugly. So you people are still playing, don't worry. Next number, single number, that's what all we do. This is number 2.
Number 2, next number 3 and 1, 31, 31. One lady is just shaking her head. No, not come. All the 7 and 7, 77 hockey sticks. Well, youngster, your marriageable age, 2 and 1, 21, 2 and 1, 21, 4 and 6, 46, 4 and 6, 46, 6 and 6 tie, 6 and 6 tie. There's a claim for top line on 60. Yeah. 60 yes, 1, 26, 40 and 82 and all yes. The prize goes to McLean. Give me a big hand please, youngster. You are my... Well, we are playing only for the full house. Those who are sweating, please stand up. Next number 702, 72, 72. 7 and 2. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Come here, Anita, come here. Yeah, come. Come here. आम्ही मागीर ते मेजरमेंट पळोवंक आसा एक शिक्षक घ्या ती कापोनचे प्लीज स्टँड या होल्ड दिस अम्ब्रेला कम या जयंती प्लीज कम नो प्रॉब्लेम यू कम हांगा जयंती राव ती मेजरमेंट पळोवंक आसा ओके लांब ना वडना बस सुबित स्त्रियो हांगासर मुखार आयलात कोणा लागीं दुसऱ्या लागीं आसा ती अम्ब्रेला ओके हे गट्ट तस्वीर दयमाडी ಒಂದು आता त्यो सत्र्यो सोडोवंक आसात तुमी सत्र्यो सोडया जज मानेस्तीन उषा प्लीज कम फॉरवर्ड एक जज जावंक आसा तुमी दयेकर मुखारे नांदर जॉयलेट यू कम फॉरवर्ड प्लीज यू जॉयलेट ब्लॅक ड्रेस या कम फॉरवर्ड विकी आजचे जजमेंट आमची मानेस्तीन जॉयसाची क्लोज फ्रेंड जॉयलेट आतां दिता सत्री सोडयल्या उपरांत आदल्या पैकी ल्हान सत्री आसा तिका भोवमान वेता आणि तातगे जया तुझी सोडय ओके पळय ही सुबित सत्री सोडयल्या उपरांत ओके म्युझिक आता ही सत्री काढून एक ल्हानसो तुमचो नाच हियर गोज 1 2 3 स्टार्ट ओके जन प्राइज आ जया रवा म्युझिक अनिता वेट ओके थँक्यू ब्युटिफुल लेडीज तुमच्या या सहकाराक थँक्यू आणि रास उल्हास आणि तुझी लहान सत्री हाडून आयल्या इतकी भिजा नाका मात वेताना बाय ओके जनसांग एक ल्हानसो खेळ आसा जायत मू जनसांग ओके सक्कड बेल्ट घाल्ले दादले मनीस दयेकर मुखार या क्विक यू हॅव टू सपोर्ट अस ऑल जेंट्स प्लीज कम फॉरवर्ड विथ द बेल्ट एक्सलेंट सी हियर वेरी गुड स्टैंड इन अ रो एक लाइन फॉर्म करा इतकी हांगासर ओके बेल्ट घाले सक्कड भुरगे जाता कारण दादले मनीस म्हळ्यार तुमी घालूं नाही बघा माय गॉड बेल्ट पॅन्टूच घालूं नाही जेंट्स बेल्ट घाल्ले दादले मनीस डान्स करूंक आसले आता तुम्ही बेल्ट टाईट घाल्या उपरांत तुमचं एक सोबीत सुंदर नाच प्रदर्शन करूंक आसा हाका प्राइज ना काले एंटरटेन ओके हियर वी गो रेडी 1 बेल्ट घाला बेल्ट बांधा पहिले टाईट बांधा
वय बरे म्युझिक घाली जे काही आम्ही दोघी शेजारा कंट्री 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 बायला अंगल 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 बायला हिअर वी गो एक झेडू वाटल्या आयतारा भेटले माटवान ते काजारा दोगांय आमी फुल्लो नाचताना डीजे बँडाचे बायला आम्ही दयकन तांकां प्रोत्साहन दिवन क्लॅप दिवचें वाव विल्सन कम ऑन तूं शार जाताना क्यूट स्माइल दिताना माते रेगला कण्ण निन्ना मित बायम्मा Put your hands up in the air and dance, ma. Bayamma, bayamma. Tunsu mujhe baila bayamma. Bayamma, bayamma. Put your hands up in the air and dance, ma. देव बरें करू थंयच रावा हलोंक ना थंयच रावा उपकार मागता हांगासर कुटुंबाच्या कास मनशांनी मुखार येवचें सगळ्यांनी गळाय करिनात
भोव अपूर्बायचो भोव अपूर्बायचो नाच प्रदर्शन केल्ल्या सर्वांक घट्ट ताळयो आमी दिवचो घट्ट ताळयो वाव तुमच्या पार्टिसिपेशनाक खंडीत जावन सॅल्यूट म्हणटा आतां भोवमान वितरण करचो वेळ दयेकन आतां खेळिल्ल्या खेळांत भाग घेतिल्ल्या सर्वांक हांव शाबासकी पाठयत आसतना हावजी खेळांत भाग घेतिल्ल्या विजेतांक आमी भोवमान दिता उपकार मागता आल्फोन्स बाय आमी मागीर अवकाश करून दिता विश करन फोटो काडूंक दयेकन हे समजून घेवचे सर्वांनी प्रीती दयेकन तुवें हांगासर येवचें आतां खेळिल्ल्या हावजी गेमाचे विनर जावन आसा टॉप लायन मानेस्त मायकल मॅकलिन प्लीज कम फॉरवर्ड अपॉइंटीच्या हातान दयेकन अल्फोन्स बाय तुवें आतां प्राइज वितरण करचो वेळ दयेकन and celebration when I tell everyone मिडल लाइन मिस्टर मुकेश congratulations. मिडल लाइन मिस्टर मुकेश Jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I can be happy and content? बॉटम लाइन मिस्टर रायन Hadn't been waiting, but that was in the स्टार मिसेस जॉयलेट when I let you walk into my heart. जल्दी फाइव लेनोर आगे लेनोर जल्दी फाइव Lenore and full houses Avon Aaron I'm sorry Aaron please come forward Aaron okay आमी houses च्यो खेळ full house हांगा आसा Aaronaचे Fooling myself to think you love me. Ryan please come forward You said you wouldn't live without me. That round of Joylet हांगा आसा you wanted to stay. झाले दिसता सगळे ना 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 जॉय ना ना And celebration. फुल हाऊस इज ॲरन Tell everyone फुल हाऊस इज ॲरन ओके with me. ॲरन प्लीज कम फॉरवर्ड Congratulations. आत्ता खेळिल्ल्या स्पॉट गेमाची विजेत या परी आसात सत्री आजल्यापैकी ल्हान सत्री हाडिल्ली अनिता फाटी येताना भिजून वचूंक अनितान धाकटी सत्री हाडल्या ओके आणि बेल्ट गेमांत विजेत ताचें नांव म्हजे कडेन ना हांगासर दयेकन मुखार या परत एक पुटी ब्राऊन शर्ट प्लीज कम फॉरवर्ड मुकेश या प्लीज कम फॉरवर्ड मुकेश बेल्टान ताका मेळटा ओके मिस्टर मुकेश विनर ऑफ द बेल्ट ओके मोगाच्यानो ह्या खेळांत भाग घेतिल्ल्या आनी विजेतांक सगळ्यांक हांव रास उल्हास पाठयता आनी जेवण तयार आसा येदोळूच जो थंयसर राखून रावला जो दयेकन मुखार येवचें आनी 2 उतरां तुवें आमच्या आयिल्ल्या वोवळ्यांक सैऱ्यांक उदक जेवणाक विगे मुखार आज कांय उलयना जाल्यार एटलिस्ट जेवणाक उदक आयलें म्हणून सांग ते जॉयस राखून रावला तूं केदाळा उलयताय गे म्हणून ओके जो सांग हांगा आजार आसल्या सगळ्यांक जेवणाक उदक हांगा आजार आसल्या सोमेस्तांक जेवणाचें उदक आयलां आनी सगळ्यांक आयिल्ल्याक तुमकां मस्त देव बरें करूं एन्जॉय ह्या साल जो एक 2 शब्द उलयलो सगळ्यांक दादोस काय जाले घट्ट ताळयो मोगाच्यान जोक थँक्यू जो थँक्यू सो मच जेवण दयेकन सर्वांनी स्वीकार करचें ह्या कुटुंबातर्फेन हांव काल ती विनंती करता तुमी जेवण सेवता आसतनांत 2 उतरां उपकार बावडूंची हांव सांगूंक कशी व्हरता
हांव देवाक अर्गां दिता आयच्या दिसा देवान हो दीस आल्फोन्स बायेक आनी आम्हा सर्वांक फावो केला तिच्या संतोषान बाग फावो करचें देवान आमकां फावो केला आसता देवाक अर्गां दिता उपकार हांव बावुरता फिर्गस बिगार मनादीक बाप अँटोनी लस्रादो ताणें येदोळूच आमकां तांचे उल्हास बेसांवां दंड दिल्यांत तशेंच ह्या कार्याचेर बेसांवाचो शिवर मागल्ल्या आनी उल्हास पटयल्ल्या आमचो आदलो विगार मनादीक बाप मॅक्सिम सोज तांकां आमी काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा आभार जावन आसा हें आचरण करूंक वर्ती मिनत घेतिल्ल्या आल्फोन्स बायेच्या भुरग्यांचो जॉयस आनी विल्सन जो अनिता आनी नातरांचो तांकां पाठिंबो दिल्ल्या रॉनी प्रिती कुटुंबाचो काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा 2 उतरां परत एक पटी रॉनी प्रिती तुमी केल्ल्या त्या मोगाक देवाची कृपाळ आशिर्वादां आमी सर्व मागता तुमची सर्व कामां वावर यशस्वी जावं दी म्हूण आमचें मागणें असोच तो मोग पाठिंबो आल्फोन्स बायेक मुखार सून व्हरा गटताळयो रॉनीक आनी प्रितीक आयच्या दिसाची फोटोग्राफी केल्या विनस डिजिटल स्टुडिओ कुलशेखर मानेस जितेंद्रा सुबित सुंदर व्यक्तित्व आनी बरें फोटोग्राफी करचो मानेस जितेंद्रा गटताळयो लाईव्ह स्ट्रीम करूंक सहकार दिल्ल्या वैभव डिजिटल तुमकां हांव काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा वैभव ಒಂದು ಸಲ ಹಾಯ್ ಹೇಳಿ ಎಲ್ಲರಿಗೆ ओके मागीर हांव देव बरें करूं म्हणटा हें कार्य मांडून हाडूंक ही सुवात आमकां दिल्ल्या आनी जेवणाची वेवस्था केल्ल्या ओशन पर्ल हांच्या सिबंदीचो आनी प्रत्येक तरान हाची मेलविचारक जावन आसच्या माने शिवाजी आनी हरिये रितीन सिबंदीन आमकां सहकार दिला तांकां आमी आभार जावन आसा गटताळयो ओशन पर्लाक बॅकड्रॉप केला क्रिएटीव डेकोरेटर्स मानेस विवियन डिसोजा म्युझिक आनी साऊंड आमच्या तुमच्या मोगाचो रोजलिन साऊंड्स हाचो मालक मानेस्ट रेजिनाल्ड डिकॉस्टा तुमकां आमी आभार जावन आसा तुमच्या सहकाराक आनी तुमच्या मोगाक आनी तुमी म्हाका आयकल्ल्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा आसतना होच मोग सहकार तुमी दिया आतां उपकार मागता कोणायकी आल्फोन्स बायेक विश करूंक जाय तर दयेकन तुमी हांगासर येवचें कुटुंबा बराबर तस्वीर काडची आनी जेवणाच्या मेजाक वयचें थँक्यू वन एंड ऑल
उपरांत कुंचारा एक सणवारा दयाकरन अवकाशा सांगासर जेवण जाल्या उपरांत तुम्ही विश करवेत हांगासर बायला नासाकी तुमकां वेदी उक्ती आसा दयाकरन जेवण जाल्या उपरांत या नाचपान तुम्ही भाग घेय जाय म्हणून कुटुंबातर्फेन कळते विनंती करता. थँक्यू. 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 Raconi tanah tuji sopna Fokot tuja moga cinta Sodat bisa pocon deva lagi maka Tukat au sodat sasheta Moja paika cideng fulkur Upran sodong tuka hau bauta Jaya moga jaya
मेणाची ती वाचूशी काळखान चोळटा शेवण्याचे ते जोडे जशे मुळबार उडटा सूर्याचो सोंदिराच्या गोपान बुडटा तशीच आमची दोन काळजां मोगान लासता मेणाची ती वाचूशी काळखान चोळटा शेवण्याचे ते जोडे जशे मुळबार उडटा सूर्याचो सोंदिराच्या गोपान बुडटा तशीच आमची दोन काळजां मोगान लासता तुझी सेवा करता बासमोगान गीता तुका फाल्यां उठोन सदांच आमी रोजार करतालीं तशींच आमची दोन काळजां मोगान लासता तशींच आमची दोन हसत जवांच्या बरी केसारा शिंकड्या बरी चिंतून तुका कवी जालांगो तुंस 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 मोगा मोवा पिळी तुंस मोगा गोडशे म्हजे जिवीत जालांगो हसत जवांच्या बरी केसारा शिंकड्या बरी चिंतून तुका कवी जालांगो बायला मोरबी नाचपाक आमच्या नवी रुसायल्या आयला बायला कुठला आयला बायला कुठला आयला बायला कुठला आयला बायला कुठला बाय किती तुझी सोबाय मोगर पुणी पोटशी जाल्यार जाता तुझो राय चल रे तू चल हांगा तामसटी सरबेलाय खरेंच तुका पळयताना पेंटात येता वाय तुझे पेंकाट कितले रुंद तू पळूंक जितले चंद तुझे दोळे जातात मंद मांडो आसा तरी पूर्ण मायाक जाला मेंदू तुझ्या पेंटाक पडून पेट तुका हांकार मांडला दाट म्हाका दाखय नाका बोट फुलाच्या निबान म्हाका करी नाका माट हा ये फुलाबाई पडगो मोगार मोगर पुणी पोटशी जाल्यार जाता काजार हातलाय नाका तुकलाय नाका जाता एक तर हांवें तुका पार केला रे जावया काजार काजारा काजारा अर्थ नाचलेली ती गांवची काजारा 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 रीत रिवाज नाचलेली आयची काजारा रोसारा ती गोखले नवऱ्या तांत्या मारतात थोडे जण कुसुल्ले टोमॅटो हाडटात आनी थोडे फाटल्यान रावून बियर ओततात मागीर थोडे शेण किरून माथ्याक घालतात